डॉक्टर केतन पाडकार बरो समाजसेवक मोठ्यान ताळयो दियात मंगळ बाबा. व्हेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू प्रेझेंट हियर. म्हाका कोणें फोन करूं ना, म्हाका फॉरवर्ड मेसेज मेळ्ळी म्हणून हांव मनांतल्यान आयलां. हांगा लोकांक दिसलें की हांव येवचो ना म्हणून. म्हागेलो 2017 हांवें वेलिंगकर बाबा बरोबर एक देवळान गेल्लो आनी कामूय केलां हांवें. आनी आय हॅव नो रिग्रेट्स इन टेलिंग दॅट यू शूड ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ वेन गॉड इज बिहायंड यू. पूण ताचो मिनींग हें न्ही की हांव ब्लायंड भक्त न्ही. हांव जे चुकता ते चुकता सांगपाक कापासता म्हणून हांव हांगा आयला. आनी ताज्या खातीर जर कोणा दुखता आनी कोण जर म्हाका फुडें मतां घालचो ना, गरज ना आमदार जायना जाल्यार लोकांच्या मनान आनी काळजान देव म्हाका दवरतलो हेजी म्हाका खात्री आहा. आमी सेंट मेरी स्कुलान शिकिल्ले भुरगे आनी सेंट मेरी स्कुलान शिकता तेन्ना आमी देवा कडेन मागताले कोणाचे तरी प्रेयर आसल्या पुरो आमकां केक आनी फ्रुटी मेळटाली म्हणून. तेन्ना आमकां देवाचो फायदो कळटालो आनी देव आमकां दाखोवन दितालो की आमकां जे मेळना ते देव दिताले आनी आमी सगळे एकवट रावताले. आयज हांव गोंयकार आनी इंडियन आसून सुद्दां आयज हांव हिंदू म्हणून आयला. अ हिंदू वीच लव्स एव्हरीवन, हिंदू वीच अपब्रिंगींग टेल्स टू लव्ह एव्हरीवन, बी विथ एव्हरीवन, स्टँड विथ एव्हरीवन अँड स्टँड अगेन्स्ट द ऑड. Everything in life should not be vote bank politics. Everything in life should not be politics. Everything in life should not be about hatred. Everything in life should be love, care, passion, optimism, and that is why I have come here. आज जर कोण सांगता की बाबा पुलीस कितें म्हाका नेव्यो बाबान हांगा स्टॉल घाल्ले सगळ्यांनी आनी तेन्ना म्हाका फोन केल्ले की बाबा हांगा स्टॉल काडटा म्हणून. हांवें पुलिसांक सांगलें आयज जर तूं हांगा स्टॉल काडटा फोंड्या हो परत स्टॉल लागपाक दिवपा ना म्हणून. आनी रातचे 1:30 पर्यंत स्टॉल उरले हांगा ह्याच जाग्यार. आनी आज आनीक गजाल देवा फुड्यान सांगता हांव तुमकां. अशी केदी गजाल आयली जाल्यार आमी तुमच्या बरोबर आसतले. कारण हांव 2 गजाली बिलीव करता. म्हाका म्हाज्या देवाचेर प्रेम आनी म्हाज्या देवाक जर कोणें कितें म्हटलें जाल्यार हांव ओगी रावचो ना. तसोच म्हाका सगळ्या देवांचेर प्रेम आहा आनी खंयच्या देवाक कोणें बोट दाखयलें जाल्यारय हांव ओगी रावपाना. म्हाका समजना बाबा लोक डिव्हिजन कित्याक करता. हांव ऑलवेज टेक थिंग्स इन पॉझिटिव्ह वे. आय से दॅट म्हाजो देव परशुराम म्हाजो गोंयचो सायब, तुजो देव परशुराम तुजो गोंयचो सायब. हांव म्हणटा दोनूय सायड जर म्हाका सपोर्ट करता आनी हांव जर लायफान वयर सरता जाल्यार कितें वायट आहा. देवान आमकां दोगांनी सपोर्ट करचो, दोगांनी फुडें व्हरचो. हांगा काय बरें वक्रतुंड महाकाय सर्व कोटी इतले बरें देवाचे गणपतीचे म्हटल्यार ताका कोण तुमी ब्लॅकलिस्ट करतले. कितें चल्लां हें. जेन्ना जेन्ना आमी आयडी हॉस्पिटलाचेर उलयता दुसऱ्या दिसा हिंदू मुस्लीम करता. जेन्ना जेन्ना आमी सिटी स्कॅन हाड म्हणटा हिंदू क्रिस्तांव करता. जेन्ना अरे पण जेन्ना एक मनीस दुखतो सकाळी 4 एटॅक येवन मरता तेन्ना त्या फॅमिलीक कळटा की ह्या गरज कितें आयडी हॉस्पिटलाची. जेन्ना एकटो एक्सिडेंट जाता आनी रोगतो पडटा तेन्ना एक आवयक कळटा गरज कितें आहा ती. एका पोटान जेन्ना भुरगें जाता तेन्ना ती देवच्या साहेबाक म्हणटा उलो मारता. देवा आपलो भुरगो जावनी कोण्या आयडीन ब्लड बँक ना तेन्ना देव पावता आनी त्या देवाक घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. म्हाका दिसता हे हिंदू मुस्लीम किरिस्तांव आमी सगळ्यांनी तोडपाक जाय. आमी एकवट करपाक जाय. आमकां दिसता मेजरली हे सगळें चल्लां. हे चल्लां कित्या खातीर चल्लां. डिवायड एंड रूल. आमकां कशें तरी डिवायड करपाचें, आमकां कशें तरी तोडपाचें, आमकां कशें तरी फोडपाचें. सेंट एनीस चर्चीन जेन्ना फिस्ट जाता आमी प्राउडली सांगता फ्रॉम लास्ट 5 years आमी फुटबॉल टुर्नामेंट देवीच्या नांवार करता. हांव तिका देवी म्हणटा. तो म्हजो वे ऑफ प्रोसिडींग आनी ती म्हाका पावता. आतां ती कितें टर्म दिला की तूं रिलिजन क्रिस्तांव जाल्यार तुका पावता म्हणून हांव हिंदू जावनय म्हाका पावता. आनी तिणें म्हाका वयर काडला. आमचे कडेन पयशे ना पण तेन्ना हांव सेंट एनीस देवीक उलो मारता. ती कशें ना कशें तरी म्हजो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा आनी तो देवीचो पावल आमी घेवन फुडें सरता. ते हांव सदांच म्हणटा की जिना है तो गुलाबो जैसे ना जो मुर्दा जाते. आमी ते गुलाब आहा पळय ते कुसता. जिना है तो उन पत्तरे जैसे जो तरासने के बाद भी खुदा कहलाते. फातर सुद्धा जेन्ना कन्वर्ट जाता तेन्ना तो देव जाता. ल्हानपणांत जेन्ना आमी ओल्ड गांव वताले आनी बॉक्साक पांय पडटाले तो देव म्हणून पांय पडटाले. तो किरिस्तांवा देव या मुसलमाना देव म्हणून पांय पडनाशिल्ले. हांव इतलें सांगपाक सोदतां. Whenever there are crises, I promise you, we all will stand united. I'm very happy Rajesh is here today. I'm very happy other leaders are here today. Because today it is not about Congress, MGP or BJP. It is about unity. It is about humanity. It is about friendship. It is about religion. And whenever such times come, I'm very happy. Happy New Year म्हणून चर्ची फुड्यान बॅनर लायलें जायना. बॅनर लायता तितल्या लोकांनी हांगा येवपाक जाय आशिल्लें आनी दाखोवपाक जाय आशिल्लें yes, it is Happy New Year for everyone here. And that's why I congratulate Rajesh, that's why I congratulate Virat, all who have come together not thinking about politics, not thinking about life. We need to think about life, we need to think about creed, we need to think about Indian and being Indian first. And where we are being Indian, that is where Bharat Mata ki, Bharat Mata ki. And I promise you one thing today, कितले पुलीस हाडूनी, कोणे पुलीस हाडूनी, काय प्रॉब्लेम ना. केतन भटेकार फुडें आसतो पयली बोडी खावपाक. आमकां पिवपाची गरज, आमकां पिवपाची गरज, आमकां पिवपाची गरज. आनी
गजाल सांगता, जेन्ना रक्त दिता तेन्ना हिंदू मुस्लीम किरिस्तांव पळयना, जेन्ना अटॅक येता आनी दोतोरा कडेन वता तेन्ना तो दोतोर हिंदू मुस्लीम किरिस्तांव आमी विचारना, जेन्ना डेथ सर्टिफिकेट दिता तेन्ना तो हिंदू मुस्लीम आमी किरिस्तांव विचारना. जाल्यार देवाक फाटें नाका, आमी सगळे एक रावतले आनी सोण्या सदांच रायत जातले. इतलेंच म्हणटा, देवाचो आशिर्वाद घेता, तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद घेता आनी गव्हर्नमेंटाक एक सांगपाक सोदता, आमी खंय स्टेजीर बसले म्हणून आमी पातकी जायना. आमच्या मनशांक जर तुम्ही दुखयतले जाल्यार तुमकांय दुखोवपाक आमचे कडेन कापासता. आमचे रक्त तितलेच छत्रपती महाराजाचेच आसा आनी ताणेंच आमकां सांगला की बाबा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो बूक वाचून पळया, तो म्हणटा फायट अगेन्स्ट इनजस्टीस, फायट अगेन्स्ट ऑल दीस थिंग्स. ताजी जी सोल्जर पैठण आशिल्ली ती मुसलमानांची आशिल्ली. सो महाराजांच्या नांवार कोणें राजकारण करचें न्ही आनी सायबाच्या नांवारी कोणें राजकारण करचें न्ही. आयज सायबाक पळोवपाक अख्ख्या वर्ल्डाचे लोक येतले, ते घेवन आमी गोंय वयर काडुया आनी ताजेर आमी फुडें सरुया. हे टॉपीक डायवर्ट जावपाक दिवपाक जायना, कारण सायबान आमकां आपोवना. आयज सायबाक आमची गरज ना, आमकां सायबाक गरज आसा म्हणून आमी हांगा आयला. सो वी हॅव टू सी दॅट द नेम ऑफ सायब ग्रोज अँड ग्रोज अँड ग्रोज फॉर एव्हर. थँक्यू. देव बरें करूं. मोठ्यान ताळी दिया प्रभात बाबा.